गोयचो पयलो मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकर हांची आयज 110वी जयंती. ते निमतान कलंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी कलंगूटे आशिल्ल्या बांदोडकर पुतळ्याक हार घालून आर्गां ओंपली. लोकांक जमनीचे मालकी हक्क मेळोवन दिवप तशेंच आधुनीक शिक्षण वेवस्था आनी हेर उपक्रमाक लागून गोयचे एक बरें नांव तांणी घडयल्लें आसा. पुस्तकाच्या अभ्यासक्रमांत दयानंद बांदोडकर विशीं खोलायेन म्हायती दिवची, जेणे करून भुरग्यांक लेगीत तांच्या विशीं जाण आनी म्हायती मेळची अशें मत कलंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी जयंती निमतान आपल्या उलोवपांतल्यान सांगले. हे आमचे हिस्ट्री बुकांनी थोडे सतीर आहा, थोडे हितून मेळना, सिलेबसान मेळना, हे घालपाची गरज आहा. इतिहास आमचो सांगपाची गरज आहा आनी भुरग्यांक शिकोवपाची गरज आहा की तेजे माय पायन जे फाउंडेशन हेचे एड्युकेशनाचे जे ते सुरवात जाली गोंयान, ही अ ग्रेट लिडर लायक दयानंद बांदोडकर. तेका आयज सगळे जितके मुणकारांक ऑर्डरी मेवल्यो, इतली वर्सां जाली ऑर्डरी मेवल्यो, हे त्याच्या कारणान मेवले. मुणकार झाले ते घराचो मालकी हक जो भाटकारा कडसून तांकां मेवलो, जो टेनंट शेत रोयतालो आनी भात व्हरोन भाटकाराक दितालो मॅक्सिमम 90%, 10% आपल्याक दवरतालो, ताका आयज 100% मेवले. कोण बरेपणान आयज बसून व्हरोन भात थोडे भाटकाराक दिता ना न्हू, पूण ताका हो हक कित्याक मेवलो? हो हक मेवलो आमचो दयानंद बांदोडकर आनी तेजे हे विचार आसले की गरीबातलो गरीब मनीस हो वयर सरचो गोंयान, एड्युकेशन पयलें घेवचें, तेणें शिक्षण पूर्ण करचें आनी ते खातीरूच जे फावंडेशन त्या टायमार लायिल्ले ते आयज आमी 100% लिटरेट स्टेट म्हणूंक शकता आनी गोंय इतले वयर सरला, सुदारप जाल्लें आहा, डॅवलपमेंट जाल्लें आहा, जे फावंडेशन त्या टायमार तेणें लायिल्ले पळय ते हांव ताका आर्गां ओंपता आनी तेचे विचार सगळ्यांनी आमच्या युथान घेवचे अशें म्हणून हांव उलयतां. आयज सांगता हांव आमचे स्पेशली जे यूथ आहा गोंयान, तेणें जे फावंडेशन घातलेले, तेणें जे कार्य केल्ले, काम केल्ले, त्या विचारधारांसून फुडें वचपाची गरज आहा.